आता आमच्या मधी शेव व्यंकटेश नाईक जे अंसा बटन रावता आणि ते म्हापशेचे रहिवासी, त्यांना त्यांच्याकडसून जाणून घेऊया की ते बिल्डिंगेन रावपी मनीस त्यांना उदकाची खूप अशी टंचाई जाता आणि हे जे उदीक व्हावता ते जर ते दोन उतरां आपली सांगूक सोदता त्यांना त्यांच्याकडल्यान जाणून घेऊया. नमस्कार सगळ्यांक. पहिली हांगासर जाणून घेऊक जाय सुस्त प्रशासनाचो एक जर अनुभव पळयलो पळय जाल्यार हे उदाहरण. साधारणपणे शेखरबाब आणि इतर मंडळी 15 दीस जाले फॉलोअप करता, वयर वयर केले, झाडां मारली आणि दाखयले, पण हे उदक खंयचे? ॲक्च्युली म्हापशान उदकाची इतली टंचाय असा की 2-2 दिसांनी नळा उदक येना, सुके नळ व्हावता आणि मागीर टँकरांनी उदक हाडचे पडटा. आता पळोवपाक गेल्यार सुस्त प्रशासनाचो कारभार तुका सांगता हांगा कसो. तो हांगासर साधारणपणे 1.5 किलोमीटर अलंकाराच्या फुडें पयस हे पायपलायन फुटलोन उदक व्हावत जाता. जर समज पब्लिकान तुमकां नजरेक हाडून दिले जाल्यार सुद्दां तुमी करना, म्हणटकच तुमी सुस्त प्रशासन न्हू, तुमकां कांय पडलेलेंच ना. हें उदक हें इतलें हें करच्या खातीर आज लोक मरता तळटळटा उदका खातीर. भर पावसान सुद्दां आजून पावस पडटा, मागीर फुडें कितें जातलें? तुमकां जर हें ना जाल्यार सुस्त प्रशासनान, हांव PWD सांगता, ही तुजी जबाबदारी. तूं हांगा चॅक कर, सांग तुगेले न्हय जाल्यार कोणाचे तरी सांग. मुन्सिपाल्टीक लागता बाबा खंयचे ड्रेनेजाचे येता जाल्यार ते सांगपाक जाय. पूण हे जे साधारणपणे आसा पळय न्हू, की हे एका नळाचे म्हणजे फसफशीत उदक वता, म्हणजे कितली कुटुंबां गेली हांगासर. म्हणटकूच हांव न्हिदिल्ल्या प्रशासनाक जाग येवच्या खातीर शेखरबाब आनी पेडण्याचे जाग म्हणजे आपले म्हापशाचे जागृत नागरीक जेन्ना तुमचे दोळे उगडपाक प्रयत्न करता तेन्ना तुम्ही सुस्त न्हिदले भाशेन करनाका. हांव इतले रिक्वेस्ट करता आणि संबंधित अधिकाऱ्यान त्या जागोवपाक जाय, रस्ते येवचे पडटले मागीर हांगा. देव बरें करू. जे आता म्हापसा मुन्सिपाल्टी ओल्ड मुन्सिपाल्टी जी बिल्डींग आसा त्याच्या आयल्यान जो लेफ्टान रोड गेला त्याचेर आमी 10 दीस पयली व्हिडियो केलो की उदीक व्हरता खळयेनसून, म्हणून ते सकयल पावताले आणि मागीर ते उदीक कोणी बंद केले आणि आता ते परतें चालू झालेलं. आता इतलें उदीक वयता की आता सकयल सामकें जे अनलंगाडे फास्ट फूड स्टॉल आसा थंय पावता आणि इतलें उदीक फास्ट वयता ते सबंद रात उदीक चालू आसता. म्हण आम्ही आता किती गेले, माझ्या बरोबर शब्बीर आहात, मागीर आमचा पवन नावेलकर आहात, मागीर विराज नारेकर आहात, संदेश आहात. आता आम्ही ते आता सोदून काढले, आम्ही चालत वयर आल्या जे वेलिंगनी जे कपेल आहात फेराल थंयसर आता तुमकां दिसता. हे दाखय मातशें पळय, हे हांगा आता हे आता हांव उदीक लीक आहात, हे 2 म्हयन्या पसून हे लीक आहात. हे उदीक आता हांगासून आता खळयेन वयता, हे खळयेन दाखय वयता ते. हे आता अशें उदीक वचोन खळयेन वचोन आतां खंयसून खंय उदीक पावलां पळय. ते हांगा देवती आसल्या कारणान ते उदीक सकयल पर्यंत पावलेलें आहा. हांव म्हणटा कोणूच कशें लक्ष दिनाका म्हणटा, ज्या दिसा कोणी तर बंद केलें, हांव न्हू कशें बंद केल्लें तें म्हळ्यार म्हाका दिसता थंयसून दुसऱ्या वाटेन सोडलेलें आसतलें उदीक तें. तें अशें व्हाळान अशें ह्या व्हाळ आमच्या खळयेनसून वचोन ते तेवटेन पावता हे पळय, ह्या सायडीक पावता. आतां दिसता तुमकां, आतां दाखयता तुमकां आमी. आतां हो रस्तो क्रॉस करून आतां ह्या गटरान पावलेलें आहा पळय तें, आनी हेंच उदीक तें सकयल पावता, नो डावट. हे पळय हे पळय, हें कशें उदीक वयता पळय उदक नळाचे. आमी चॅक केलें, आतां विराज नारेकरान चॅक केलें उदीक हातीन घेवन तेणी वास घेतलो उदकाचो जाल्यार हें आतां उदीक नळाचें म्हणून आतां आमकां कळटा आतां कितें. आनी हेंच उदीक अशें हेज्या पोनसून वचोन हे आतां खळी गेल्लेले आहा कितें, आनी ते सारके त्या वलताक थंयसर ते थंयसून भायर सरता. हे सगळे पॅक आहा, हांगासर कांयच चॅक करूंक मेळना आमकां हांगासर. आतां पळय तुमकां दिसता आतां जेसाचे झेरोक्स आहा थंयसर पळय, आतां हें उदीक दिसता पळय हांगासून उदीक वयता तें. आतां आमी शोध लायला, आतां आमी 5 जाणांनी आतां कितें हें एक्चुली हे नळाचें उदीक हे PWD अशी करूंक नासलेलें. आतां हांगासर दिसता तुमकां पळय आतां उदीक व्हरता तें पळय हे पळय, हें उदीक सकयल पावलेलें आहा हे पळय. हें पळय आतां खंयसून खंय पावला उदीक पळय, तें वेलिंगनी कपेल खंय आहा. आतां आमी खंय आहात पळय, आतां ती फुडें दिसता तुमकां, ती आतां ग्रीन पडलो मारलेली ती मुन्सिपाल्टी ओल्ड आमची, तेज्या आयल्यान हो तो लेफ्टान रोड गेला सकयल अलंगाड वचपाक,
थंयसून ते भायर सरतात ते फुडें अलंकार स्टॉला कडेन पर्यंत पावतात सगळे जे आतां फास्ट फूड स्टॉला आहाय सर पळय हें हांगासर भायर सरता पळय आनी आमी इतले चित्ता हें उदीक खंयसून येता आमी सांबाळले पयले गटराचें म्हणून हें गटराचें न्हू हें PWDचें उदीक हें कितें हे पळय हें आतां खंयसून खंय येता तें पळय आतां हात घालून हे पळय दाखयता हात घालून धुवन दाखयता आनी वासूय घेवन दाखयले जाल्यार हे नळाचें उदीक गटराचें उदक न्हू हें गटराचें उदीक न्हू हें आतां प्रूफ जाता आनी कितलें फास्ट वयता उदीक पळय देंवती आसल्या कारण तें आतां सामकें आतां काळोखान दिसना म्हणजे अलंकार थिएटरा कडेन जें फास्ट फूड आसा थंय पावता म्हणजे वेलंकनी कपेल आसा खंय थंयसून हांगा अलंकार एक किलोमिटर म्हाका दिसता उदीक वयता आसता फुडें हेजेर कोणी लक्ष दिवंक जाय आनी हे जाता इतले बेगीन फास्ट काम करून घेवंक जाय बस्टे टेम्पररी करूं नाकात भयानक आसता स्थिती भुरगीं हांव पवन नावेलकर शेखर नायक यूट्यूब तेजे वयल्यान तुमकां सांगूंक सोदता आमी आतां सद्या स्टेट बँक एग्रीकल्चर जी बँक म्हणटा आनी ओल्ड मुन्सिपाल्टी तेज्या मातशें फुडें येयले काय हांगा एक नवें कन्स्ट्रक्शन चल्लां आनी तेंची एक खळी आसा हांगासर त्या खळयेनसून जे जोरान अशें उदीक भायर सरता आतां ते खळयेनसून कसलें उदीक भायर सरता तें आमी कांय नकळो कित्याक तर शेखर भाईन आनी हांवें तेन्ना पयलीं 8 दिसां पयलीं हो व्हिडियो केल्लो हांगासर आनी 8 दिसां उपरांत व्हिडियो केल्या उपरांत 2 दिसांनी रोखडेंच तें उदीक बंद केल्लें आनी तो बंद जाल्या उपरांत आमी रोखडोच दुसरो व्हिडियो केलो की ती पार्टी खंयची मुन्सिपाल्टी PWD कोणाक ऑथॉरिटी लागता तेंच्या खातीर आमी थँक्यू म्हणून व्हिडियो केल्लो पूण थँक्यू म्हटलें बरोबर आसा पूण आतां तुमी पयशात जाल्यार आतां एक 4-5 दीस जाले हें परत उदीक सुरवात जाल्लेली आसा आनी हें उदीक अशें नेटान येता की डायरेक्ट पयलीं हनुमान जें हॉटेल आसा थंय वयताले आतां थंय न्हू तेज्याकूय फुडें पावता आनी अलंकार थिएटरा कडेन जी फास्ट फुडां आसा थंय हें उदीक पाविल्लें आसा आनी लोकांक अशें भरपूर त्रास जाता कित्याक तर पावसाचे दीस काबार जाल्ले आसा आनी हांगासर अशें पळयता की उदकाक लागून थोडे स्लिपूय जातात आनी 4-व्हिलरांक कांय त्रास जायना पूण जे 2-व्हिलर जे वयता तेंच्या खातीर भरपूर अशे त्रास जाता आतां हे ऑथॉरिटी खंयच्या लागता तेंच्यांनी मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी हें जें काम आसा तें पूर्णत्वा कडेन व्हरचें अशें आमी चॅनला वरसून मागता आनी मागणी करता तुमचे कडेन इतलें सांगून देव बरें सांगता पात्रांव तुमचें नांव कितें सांगात मातशें म्हाजें नांव आबा नायक आबा नायक हांव तुमचे कडेन इतलेंच विचारूंक सोदता की हें उदीक जें हांगा रस्त्यार व्हांवता हें डेलीच तुमी हांगासर पळयता ताका लागून त्या हेजेर तुमी कितें उलोवंक सोदता मातशें सांगात मातशें हें आतां उदीक कमीत 15 दीस जाले तें हांगा हें आतां आदली ही आहा न्हू मुन्सिपाल्टी थंयसर ही उदीक व्हांवता तें डायरेक्ट त्या थिएटरा कडेन वयता अलंकार थिएटर आहा थंयसर आनी हें आमचो हें बेश्टे उदकाची वाट लागता हेका आतां कमीत 15 दिसान गेले हें आतां उदीक PWDचे काय दिसता म्हाका हें काम हें अच्छा पूण त्या ऑथॉरिटीन मातशें हेजेर कामाचेर लक्ष घालचें अशें तुमचें म्हणणें आसा हय तर कित्याक लोकांक भरपूर त्रास जाता उदीक हांगासर नासता आनी हें व्हांवता आनी अशें जाता की उदीक वेस्ट जाता हय परतून तें अहेत उदीक वता 3-4 वर्सां जालीं ते मुन्सिपाल्टीची हे बिल्डींग आसा म्हटल्यार ती बिल्डींग आसा बंद तें उदीक तें वतात आसता 3-4 वर्सां जालीं बरें आसा थँक्यू तुमी उलयले म्हणून आमचो म्हापशेचो एक सिनियर नागरीक शब्बीर जो आमचो पयलींचो फ्रेंड जावन आसा तसो शेखर नायक भाईचोय फ्रेंड तो तेजे कडसुनूय जाणून घेवया की हांगासर हें उदीक व्हांवता हेजो लोकांक कसो त्रास जाता आनी कितें त्रास जाता कित्याक तो शब्बीर आसा तो हांगासून डेली चलात वयता चलात येता आतां इतले दीस पळयले हें जें उदीक व्हांवन वयता इतले रस्त्यार लोकांक पियोंक पाणी आसना कितें तरी तुमची बिलां येतात व्हडली व्हडली बिलां येतात ते फारीक करूंक जाय आनी हे वेस्ट जाता उदीक हांगासर मेळना लोकांक ती कितें करपाचें आतां हे कोणी बंद करपाचें उदीक इतले हजारांनी लिटरांनी व्हांवत गेला रस्तो अलंकारा मेरेन पावला हें उदक आसा कितें हय हय पावला हे आं कितले दिसा हे कोणी एक्शन घेवपाचे आनी कोणाचेच लक्ष ना न्हू लक्ष ना म्हणजे कितें कितल्या फावटी जाता हे कितल्या फावटी जाता कितें परत एकदां बंद केल्लें तें परत चालू कितें चल्ला कितें PWD करता कितें बरें देव बरें जावचें थँक्यू आमी जे उदकाची जी आतां लिकेज आसा ती सोदून काडली जे वेलंकानी चॅपेल आसा धाकटें थंयसर ती लिकेज आसा थंयसून ती फुडें उदीक तशेंच व्हांवत येता आनी रोड क्रॉस सरोवन परत त्या खळयेन वयता म्हणजे काजा देसाय आसा त्या रोडा वयतेन वयता आनी त्या खळयेनसून तशीच हांगा जें नवें कन्स्ट्रक्शन आसा थंयसून ती सकयल देंवन अलंकार थिएटरा कडेन उदीक वयता आतां आमच्या मदीं बाब विराज फडके आसा जो आमचो म्हापसा मुन्सिपाल्टीचो वायस चॅरपर्सन जावन आसा तेंचें मनोगत कितें आसा ह्या उदकाच्या बद्दल कित्याक तेंचें शॉप
शॉप थंयसर वता आनी शॉपा फुडल्यानसुनूच ते उदीक सकल अलंकार थिएटरा कडेन वयता. तेज्या बद्दल आयकुया आमी विराजा विराजाचें कितें मनोगत आसा तें. पयलीं म्हणजे शेखर नायक तुका थँक्यू म्हणूंक सोदता की बारीक बारीक ह्यो गोश्टी जे साद आमच्या खंयच्या ऑफिसराच्या ऑर आनी खंयच्या सुपरवायझराच्या नजरेक येना आणि सामान्य लोकांची ही जी सगळी अशी त्रासदायक जी काम किती आहा पण त्यांचे त्रास जाता ते सगळे तू नजरेक हाडून देता म्हणून याच्याबद्दल धन्यवाद म्हणता तुका. सेकंड थिंग आता ती लिकेज जी आहा ती कॉपेला वेलंकनी कॉपेलाकडे आहा. सो आता ती रोडाचेर जी भायर सरता तुवें लास्ट टायम जो व्हिडिओ केलेलो ते सारखे राईट आमच्या शॉपाच्या ऑपोजीट आहा. सो ते पळयलेले जेन्ना तुवें व्हिडिओ केलेलो त्याच्या पयली सुद्धा हांवें जे बोर्ड कोण हे आसलेले तांकां सुद्धा इंटिमेट केलेले त्याचे आमचे सुपरवायझर आसलेले त्याच्या उपरांत जेन्ना त्यांच्यांनी काम स्टार्ट केलं त्यांना हांव फुड्यान आसलेलो त्या काम करताना त्यांना ते दिसून येयले की पायपलायन खंय तरी लिकेज आहा म्हणून आमकां कळ्ळें ती पायपलायन वयर वेलंकनी ह्याच्याकडे ते ट्रेस करीत करीत गेले आमचे कामगार. सो त्याच्या वयल्यान आम्ही पीडब्ल्यूडीक सांगलेले. सो आता सुद्धा हांव एक आता कॉल करून सांगता की परतून ती पायपलायन पळोवपाची कित्याक आता सुद्धा ते प्रेशर अजूनय चालू आहा अजूनय ते रिपेअर जावंक ना. सो एक सांगून हांव ते बऱ्यातल्या बेगिना तेजे काम करून घेता पायपलायनीचे. बरें देव बरें जावं विराज बाब.